सध्या आम्ही पावले आसा म्हापसा पुलीस स्टेशनार. म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हणजे जशें तुमी त्या दिसा पळयलाच आसतलें की कुचेले खडपावाडो हांगासर जी 140 इलिगल स्ट्रक्चर जे आसले पुराय जो जागो जो आसा हो गव्हर्मेंटान एक्वायर केल्लो. हे एक्वायर जागो केल्लो पळय तेतून कमीत कमी 35 स्ट्रक्चर कांय दिसा पयलीं जी घरां बांदलेली तेजेर डेमोलिशन काडले. ह्या संदर्भात पयशांचो व्हडलो घोटाळो जाल्लो आसा. ना म्हणटा जाल्यार कमीत कमी 38,49,000 इतल्या पयशांचो ह्या केसी फाटल्यान घोटाळो जाल्लो आसा. आनी त्या संदर्भात कांय जाणांची नांवांय समोर येयल्लीं आसा. ह्या हेतून म्हापसा पुलिसांनी आतां मेरेन 2 जाणां अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरले. जो पयलो नांव आसा तेचें नांव जावन आसा रमेश राव म्हणून. हो म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो हो सुपरवायझर आसा. तर त्याच प्रमाणे दुसरें नांव समोर येता तें म्हणजे शकील शेख म्हणून. तर आयज म्हापसा पुलिसान जो तिसरो एक्यूज जो आसा सस्पेक्टेड ताका सध्या अरेस्ट केल्लें आसा. हेचें नांव जावन आसा रवी चव्हाण म्हणून. सध्या म्हापसा पुलिसांनी हेका ताब्यात घेवन आपल्या कस्टडीत सध्या दवरलेलो आसा. आतां मेरेन ह्या केसी फाटल्यान म्हापसा पुलिसांनी 3 जाणांक अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरलेले आसा. आनी कितली हेतून नांवां येतात पळय ती आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. आनी कितल्या पयशांचो हेतून घोटाळो जाला आनी कितली नांवां जी आसा ही समोर येवपाची आसा. म्हापसा पुलीस अजून मेरेन त्यांचो तपास करीत आसात. आनी जे कोण तेंची नांवां समोर येयली आसा व ज्यांची नांवां ज्या लोकांनी दिल्ली आसा पळय तांकां सगळ्यांक म्हापसा पुलीस सध्या तांच्या शोधान आसात. पूण जो तिसरो जो आतां एक्यूज आसलो रवी चव्हाण ताका सध्या म्हापसा पुलिसांनी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात सध्या दवरलेलो आसा. पुराय अपडेट कितें आसा पळय ते आमी जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करया. अशीच अपडेट तुमकां मी परत ह्या कुचेली केसी बद्दल दीत रावतले. पळयत रावत तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.